बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 9 तारीख, सद्याकाळचो 14वो हप्तो दीस ब्रेस्तार. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आनी आतां हांगा तुमचे सांगता कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करूंक आशेता. पयलें आमी वांजेल वाचया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 10 वळी 7-15 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देवसार धांवडाया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार, रुपें वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेन दवरी नाकात. पयणाक भुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वांडो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावरड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शेरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतच, तें कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया. आनी थंयचो भायर सन वससर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोवे रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटीं येवं. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकोवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शेरांतले पांयांची धूळ पापोड न्हू भायर सला. सतच हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरांक मेळत ती काकूळतो त्या शेराच्या लोकांक मेळची ना. देवाचें उतर हे वाक्यनी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या वांजेलांत जेजून आपणाच्या 12 जाणां शिसांक आपोवन तांकां अधिकार पदवी दिल्लें आमी पळयलें. आतां आज तो ह्या तांच्या मिसावांक तांची तरबेती करता, तांकां ट्रेन करता. जेजू तांकां केवल कितें शिकयजे, कितें उलयजे, कितें प्रीच करीजे हें मात्र सांगना. बदलाक शिकयत आसतना, शर्माव सांगता आसतना कशें जियेजें म्हूण तो शिकयता. Jesus does not merely tell them what to preach, he teaches them how to live while preaching. अनेक उतरांत सांगचें जाल्यार संदेश कितलो गरजेचो की तितलो तो संदेशकारी. The messenger is as important as the message. सो आयचो वांजेल न्ही मात्र आपोत्सला विशयंत बगाळ बावतिस्मो घेतलेल्या हरएका क्रिस्तांवा विशयंत. आमी याजक जावं पुरो, धार्मीक जावं पुरो, आवय बापूय, टिचरां, स्टुडंटां, प्रोफेशनल्स, मिशनरीज, कितेंय जावं दी, आमी हर एका जाग्यार देवान धाडलेले आपोत्सोल. आमी खंयच्याय जाग्यार आसूं, आमी देवान धाडलेले आपोत्सोल. ह्या एका पाडतळार एक 3 गरजेची लिसांवां आमी समजूंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा पळया, वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. आतां आजापा विशयेन उलोवच्या पयलें जेजू सर्गींच्या राजा विशयेन उलयता. म्हळ्यार आपोत्सोलांक तांकांच प्रोमोट करूंक जेजून धाडिल्लें न्ही. तांकांच पाटलावदारांक सांगाता हाडूंक तांकां धाडिल्लें न्ही. बदलाक तांकां धाडिल्लें लोकांक जेजू थंय हाडूंक. आमी आनी एका मनशाक दिव्येत जाल्लें वर्तें इनाम खंयचें, गिफ्ट खंयचें, पयशे न्ही, यशस्वी न्ही, सक्सेस न्ही,
इन्फ्लुएन्स न्ही बगाड जेजुत्सो पुढे आयच्या बोवारांत आमी एक दिश्ट मारले जाल्यार आज लोक शांती खातीर सोदते आसा. थोडे ते ग्रेस्तकायेन सोदतात, थोडे मनोरंजनान सोदतात, आनी थोडे सोशल मिडियार सोदतात, आनी थोडे वायट सवयांनी सोदतात. पूण हर एकल्याचें काळीज एक ना एक विशय सोदते आसा आनी तें जावन आसा शांती, समाधान. आनी ह्या काळजाक एका रितीन रेस्टलेस जावन आसा हें काळीज. कितें म्हळ्यार आमची काळजां देवा खातीर रचलेलीं आनी ती देवा थंय गेल्यार मात्र तांकां शांती मेळटा सोड न्हू, देवा कडेन वचना जाल्यार मेळना. ते देखून हर एका क्रिस्तवान एक जिवे संकेत जायजे कालेसो देव लागीं आसा, देव लागीं आसा. थोडे फावटी सुवार्थ प्रसार म्हळ्यार आमी चिंतचें आसा लांब लांब शर्माव दिवचो म्हूण गरज ना. एक हांसो, एक बोगसूंचें काळीज, एक उत्तेजनाचें उतर, एक प्रामाणीक काम, गरजेवंतांक दिवची सेवा, हें सकड परगट करूंक शकता की देवाचें राज लागींच आसा. लोकांनी जेजूक न्हय मात्र आमच्या उतरांनी अनुभव करिजे, बदलाक आमच्या जिवितान अनुभव करिजे. आतां उपरांत जेजू म्हणटा पळया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुंक्याक तुमी दिया. यू रिसिव्ड विदाउट पेईंग, गिव विदाउट पे. भोव न्ही भयणीनो, जें कितें आमी जोडलेलें आसा तें हर एक देवतावन आयिल्लें देणें. आमचें जिवीत, आमचो भावार्थ, आमची तालेंतां, आमची भलायकी, आमचें कुटुंब, आमचें आपोवणें, आमचें भोगसणें आनी आमचें सर्वसंवसयती देवाचें एक फ्री देणें. वय जर हर एक देणें तर हर एक आमी फुंक्याक दिवंक शकता. आयच्या संवसारांत एक चॅलेंज आसा. कसलें चॅलेंजींग म्हळ्यार आमचे सडताव सवाल म्हाका कितें मेळटा. जेजू विचारता हांव कितें दिवंक शकता. सो म्हाका कितें मेळटा म्हणचे सवाल न्ही, बदलाक हांव कितें दिवंक शकता. वॉट वील यू गीव, वॉट वील आय गीव. आयचो संवसार आनी समाज जायते फावटी बिझनेस चलयता, ट्रान्झॅक्शनल. हांव तुका कुमोग करीन जाल्यार तूं म्हाका कितें दिशी, हांव म्हजो टायम तुका दिन जाल्यार तूं म्हाका कितें पाटीन दिशी. पूण जेजू हें लॉजीक वयर पोंदा करता. तो म्हणटा की क्रिस्ती मोग कितेंच पेमेंट आशेना. पळया आवय बापाय, आपणाच्या भुरग्यांची सेवा करचें तें, भुरग्यांक बरें रांदून वाडचें तें, तांची जतन घेवचें तें पेमेंट काणयता गी, चार्ज करता गी. एक बापोय आपणाच्या भुरग्यां खातीर त्याग सॅक्रिफायस करचे खातीर चार्ज करता गी. मोग केदाळे दिवच्यांत संतोष पावता आनी देव आमचो असोचो मोग करता. वय मुखार भोवन भयणीनो, हर एका ब्रेस्तारा बाळका जेजूच्या पुण्यशेतांत आमकां हो वांजेल दिसूंक मेळटा. जायते व्हॉलंटियर्स स्वयंसेवकांगा मौनपणान सेवा करतात. थोडी चेरां मांडटात, थोडी ब्रेड आनी कोल्ड वांटतात, थोडी श्रायन क्लीन करतात, थोडी ट्रॅफिकांत आदार दितात, थोडी आयिल्ल्या नव्या यात्रिकांक कुमोग करतात. हर एक गुप्ती, मौनपणी आनी हस्त्या तोंडान करतात. कित्याक तांणी बाळका जेजूचें तें उदारपण पयल्यान स्विकार केलां आनी आतां तांणी धर्माक जोडलें तें धर्माक पाटी बावार्थ्यांक दितात. हो दुसरो विशय. तिसरो विशय, उपरांत जेजू म्हणटा तुमी घरा भितर रिगतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. एज यू एंटर्ड द हाऊस, ग्रीट इट विथ पीस.
सो एका शिसाचें पयलें इनाम वा गिफ्ट खंयचें? शांती, समाधान. आर्ग्युमेंट न्ही, निंदा न्ही, क्रिटिसिजम न्ही, वांटे फांटे न्ही, बदलाक शांती, समाधान, पीस. आनी उपरांत जेजू ताच्या शिसांक तांकां शांती मेळनातल्या वेळार, तांकां समाधान मेळनातल्या वेळार, तांकां रिजेक्शन मेळटना कशें रिएक्ट करचें म्हणी तो तांकां तरबेत करता. हर एकलो तांकां आयकता गे आयकना. खंडी जावन थोडे सुवार्ता रिजेक्ट करतलेच. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुमच्या वाणाची धूळ तुमी पापुडा, शेक द डस्ट फ्रॉम युअर फीट. तो सांगना की तुमी रागार जाया, तुमी तांचेर फारीकपण घेया वा तुमी आर्ग्यू करनंत वसा. ना, तो म्हणटा शांतीन वसा, शांतीन वसा. हांव चिंता हें लिसांव आज आमकां जायत्या क्रिस्तांवांक जाय. वय, हर एकलो आमचे व्हॅल्यू एप्रिशिएट करना, हर एकलो आमचो भावार्थ समजना, हर एकलो आमची साक्स एक्सेप्ट करिना. आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी कितें? प्रामाणीकपण, विश्वासीपण आनी सक्सेस न्ही. आमकां हर एकल्याक वंपूंक आपयला आनी देव मात्र ताची वाडवळ आमकां दिता. थोडे फावटी मालगडी आवय बापूय तांच्या जिवितांत दूख अनुभव करतात, कित्याक तांच्या भुरग्यांक तांणी भावार्थान वाडयलां. जाल्यार ही थोडी इगर्जमतां सांडून मागण्यांतावन भावार्थांतावन पयस रावतात. बोरवोसो सांडिनाका, मोग करचें रावय नाका, मागचें रावय नाका, साक्स दिवचें कंटिन्यू कर. भोवन भयणो, देवाची कृपा कशें काम करता तें आमकां सांगूंक जायना. तर आज हो नियाळ वा हो वांजेल आमचे मुखार 3 सवालां दवरता. एक, जेन्ना लोक म्हाका भेटतना जेजूची शांती, समाधान म्हजे थंय तांकां अनुभव करूंक मेळत गी, वा कंप्लेंटां. हांवें हेरां थंय फ्री जावन दिव येत तसलें, जेजू तावन हांवें फ्री जोडलेलें कितें आसा? हेरांक हांवें फ्री दिवचे खातीर जेजू तावन हांवें कितें फ्री वा फुंक्याक जोडलां? क्रिस्ताची सेवा करता आसतना, ताच्या लोकांची सेवा करता आसतना हांव पुरस्कार, इनामू जोडूंक आशेवन सेवा करता गी, वा हांवें ताचो मोग, ताची सेवा, ताची दयाळाय फुंक्याक अनुभव केल्या आनी ते फुंक्याक दिता अशें हांव सेवा करता. आज बाळूक जेजूचो दीस ब्रेस्तार आनी बाळूक जेजू चडशीं हजारांनी लोक धांवन येता. तो आयिल्लो ह्या संवसारांत न्हय घेवंक संवसारांत न्हू, बदलाक संवसाराक दिवंक आयिल्लो. येता आसतना ताचे लागीं रावळ्ळेर नातलें, आस्त बोदीक नातलें, संवसारी पदवी नातली, सकत नातली. तो एक अस्कत बाळ जावन जल्मलो. ह्या मनशा कुळाक देवान ह्या बाळका जेजू मुखांतर आपणाचे वर्तें देणें दिलें. बाळूक जेजूचो बापाचें एक वर्तें फुंक्याचें देणें ह्या संवसाराक. आज ताचे मुखार आमी दिंबयेर पडटा आसतना ताचे ते हात आमचे मुखार बेसांव दिवंक उक्ते केल्ले आसात. आनी हे ताचे हात आमकां सांगतात की देव दिवच्याक केदीकच पाटीं सारना. तो ताची दया, ताचो भरवोसो, ताचे बोगसाणें, ताचें जिवीत आमकां फुंक्याक दिता. आज बाळका जेजूचें नवें आमी कर्ण पाटी वेता आसतना, ताच्या पुनशेताक येवन पाटी वेता आसतना आमी आमकांच विचारूंक जाय, हांव हें पुनशेत वा हांव नियाळ वा हांव हें नवें आखेर करतना कितें ताचे तावन जोडूंक आशेता? केवल बेसांवां, वा हांव हेरांक एक बेसांव जावंक शकता? तोच बाळूक जेजू तुमची काळजां,
आपणाच्या शांतीन समाधानीन बरोवन दी. तुमच्या मोगांत तुमकां तो उदार करून दी. तुमच्या आत्म्यान तो तुमकां सादो करून दी आनी तुमच्या सेवेंत तो तुमकां संतोश बरयत करून दी. ही कृपा आतां आमी कीर्तन मुखांतर मागून घेवया. श्लोक दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामोळ सदा. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सदा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर महात कार्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगा. सर्वेस्पराक सत्यलांची काळजां संतोश बरीत जावं. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सदा. सर्वेस्पराचो आनी ताच्या पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमच्या मोतीक हाडा. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सदा. ताच्या साकरा अब्रामाच्या भुरग्या बाळांनो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पोर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सदा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो,
आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर बाळूक जेजूच्या मनाक भेटोवची 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळच्या 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार आनी 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणींत आसात. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा. तुमकां समेस्तांक ह्या नोवेनाक, मिसाच्या बलिदानाक तशेंच कुमसराच्या सक्रामेंताक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. त्या सांगता आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन मेरी अनिल रोड्रिगस बेळगाम तावन, मार्शल लोपेस कुमटा तावन,
फादर आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस आनी फादर जोझफ पिंटो दोगांय करमरेत तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा करमलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.